मोगाळ बावळानो, खरेंच आयज सोबेत भितर राजकारण येवंक जायना. सोबेच्या वडिलान देवाचे कुशे प्रमाणे करूंक जाय. मोगाळ बावळानो, आयज आमी नव्या कोरांतल्या एका नव्या पुस्तकाचें शिकप करतले. मोगा इश्टानो, पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या चिटीचें शिकप आमी फाटीं केल्लेंच आसलें. तर आतां पावलून गालेसकारांक बरयल्ले चिटीचें शिकप आमी करूंक जाय. आनी जी पावलून गालेसकारांक चीट बरयली ताचो फायदो आमकां जायत आसतलो. मोगाळ बावळानो, गालेसकारांक बरयल्ल्या चिटीचो बरयणार खुद पावलू जावन आसा हें आमकां समजून आयलेंच आसतलें. ही चीट इसवी पूर्व 57 ह्या वर्सा बरयल्ली आसली. पावलू इफीस ह्या सुवातेर 2 वर्सां रावलो आनी ताणें शुभवर्तमान त्या सुवातेचेर पोरकोट केलें. आनी ही ताजी 3री भोंवडी जावन आसली. त्या प्रवासाच्या वेळार म्हणजे त्या भोंवडेच्या वेळार ताणें ही चीट बरयल्ली आसली. पूण कांय जाणांचें मत अशें आसा की पावलून ही चीट रोमकारांक चीट बरोवच्या आदीं कांय दीस पयलीं कोरिंथ ह्या सुवातेवेल्यान गालेसकारांक चीट बरयल्ली आसली आनी ही चीट ताणें दुसरे भोंवडेच्या वेळार इसवी 53 ह्या वर्सा बरयल्ली आसली. पूण हें पळयल्यार खरें अशें दिसता, कारण गालेसकारांचे सोबेक मेळोन गेल्या उपरांत जुदेव लोकांचो व्हड परिणाम ताजेर जालो आनी जुदेव लोकांकडेन लोक वचूंक लागले आनी जुदेवांच्यो चाली आनी रिती मोडून उडोवच्या पासत पावलून ही चीट तांकां बरयली. पावलून आपणाच्या 3य भोंवडेच्या वेळार हे सोबेक भेट दिल्ली आसली. ही चीट बरयल्या उपरांत ताणें ह्या सोबेक भेट दिल्ली अशें खंयच बरयलें ना. ही चीट म्हणजे पावलूची तांकां निमाणी शिटकावणी अशी जावन आसली. पावलून सगळ्या सोबांक एकेच तरेच्यो चिटी बरोवंक ना. ताणें सगल्यांक वेगवेगळे तरेन चिटी बरयल्ल्यो आसल्यो. पावलून बरयल्ली चिटी आयज खूब म्हत्वाचे जावन आसात. पावलूच्या चिटी वरवींच आयज देव आमच्या लागीं उलयता. त्या चिटींनी आमचें जिवीत दिसती पडटा. म्हाका दिसता की गालेसकारांच्या सगळ्या सोबां पासत म्हणून ही चीट ताणें बरयली, कारण त्या वेळार त्या सुवातेर जायत्यो सोबा आसल्यो. गालेसकारांक हें उतर ताणें कांय कारणां पासत उपेगांत हाडलेलें आसूं येत अशें दिसता, कारण हो जो प्रस्न आसलो तो वेगळे तरेचो असो जावन आसलो, कारण त्या सुवातेर जायत्यो सोबा आसल्यो. त्याच पासत पावलू अशे तरेन बरयता. पावलूचें बरोवप म्हणजे खूब सुंदर जावन आसा. ताणें सगळ्या त्या सुवातेवेलो अभ्यास केल्लो आसलो आनी त्याच पासत ताणें तशे तरेन तांकां ही चीट बरयल्ली आसली. मोगाळ बावळानो, खरेंच जेन्ना पावलून ही चिटी बरयल्यो तेन्ना त्यो सगळ्यां पासत उपेगाक पडल्यो. जर पावलून चिटी बरोवंक नासल्यो तर आयज पवित्र पुस्तक पूर्ण जावंक पावचें नासलें. त्या उपरांत कितें घडटा हेंच आमी पळोवया. मोगाळ बावळानो, रोमाच्या सरकाराचो त्या सुवातेर कारभार चलतालो आनी ह्यो ज्यो सोबा ज्यो आसल्यो त्यो सोबा रोमाच्या सरकाराच्या भितर येताल्यो. म्हणजे गालेसकारांची सोबा ह्या सुवातेर रोमाचें सरकार चलतालें आनी त्या वेळार हे सगळे प्रदेश रोमाच्या हातांत आसले. मोगाळ बावळानो, जेन्ना खंयचो एक प्रदेश ज्या सरकाराच्या
आतांत आसता तेन्ना त्या सरकाराचे त्या प्रदेशाचेर आपणाचे सगळे कायदे आसतात आनी ते कायदे तांणी पाळचे पडटात. त्या प्रमाणे ह्याय सुवातेर जे लोक आसले तांकां हे सगळे कायदे तांचे पाळचे पडटाले. आयज ह्या सुवातेर आमकां हेंच पळोवंक जाय की क्रिस्ताच्या पयलीं 189 ह्या वर्सा ह्या केल्टीक जमातीक रोमाच्या सैनिकांनी आरयले आनी तांकां रोमाच्या राजाच्या अधिकारा दवरले. तरी पूण जायतीं वर्सां ताणें आपणाची चाल आनी भास सांबाळून दवरली. पावलून ज्यो सोबा त्या काळार घडोवन हाडल्यो त्यो एका काळार गालेशियन नांवाच्या प्रदेशांत आसल्यो आनी पावलून तांकां गालेस्करांची सोबा अशें नांव दिलें व गालेस्करांच्यो सोबा अशेंय तांकां म्हणूं येता. मोगाळ भावडांनो, गालेस्करांक जी ही चीट पावलून बरयली ती तुमच्या मदल्या जायत्या जाणांक उपेगाक पडटा तशी ती आसा. कारण आमी जायते फावटीं विस्वासपणान चलनात. आमचें मन आमी सदांच बदलता. आमचो निर्णय सारको आसना. आमी आमच्या सरभोंवतणीच्या लोकांक पळोवन आमच्यो येवजण्यो बदलता आनी जें कितें आमी उलोवंक जायना तें आमी उलयता आनी त्याच वरवीं आमकां लागोसारको संदेश ह्या गालेस्करांच्या चिटी वरवीं पळोवंक मेळटा. ह्या सुवातेर जो संदेश आमकां पळोवंक मेळटा तो आमच्या फायद्या पासत जावन आसा. जरी तो बरोच कडक आसलो तरी तातूंत आमच्यो चुकी आमकां दिसती पडटात. मोगाळ भावडांनो, गालेस्करांचे लोक एका व्हड संकश्टांत सांपडलेले आसले. कारण तांच्या विस्वासाचेर सदांच आडखळ्यो येत रावताल्यो. तांचो भावार्थ उणो आनी उणो जायत वेतालो. म्हणून ह्या चिटीन वाखाणणी व उपकार आटोवप अशें कांयच पळोवंक मेळना. तातूंत मागणेय ना. पावलूच्या सांगातान आसलेल्या खंयच्याच मनशाचें नांव ह्या चिटीन आमकां पळोवंक मेळना. आनी जर ही चीट आनी पावलूची दुसरी खंयचीय चीट जर तुमी पळयली तर तुमकां समजून येतलें की ही चीट वेगळीच अशी जावन आसा म्हूण. गालेस्करांक बरयल्ले चिटीन पावलूचें अंतस्करण उक्तें जाल्लें आसा. ताचें मन आमकां तातूंत दिसती पडटा. अशें दिसता की पावलू आपणाच्या पेना वरवीं झुजतालो. कोणे तरी अशें म्हटलेलें आसा की पावलून रोमकारांक बरयल्ली चीट ताच्या जाणवायेन बरयल्ली आसा आनी गालेस्करांक बरयल्ली चीट ताच्या काळजांतल्यान ताणें बरयल्ली आसा. ही चीट मार्टीन लुथराच्या मोगाची चीट जावन आसली. तो म्हणटा, ही म्हजी चीट जावन आसा आनी त्या चिटी कडेन हांव लग्न जाल्लो आसा. ही क्रिस्ती स्वातंत्र्याची चीट जावन आसा. शुभ वर्तमानाच्या आड येणाऱ्या सगळ्या वायटापासून राखण करणारी ही चीट जावन आसा. ही चीट म्हणजे एक मजबूत किल्लो असो जावन आसा. ह्या चिटी वरवीं जॉन वेस्लीन आपणाचें जिवीत बदल्लें. ताचे पयलीं तो अमेरिकेंत आसलेल्या भारतांतल्या गरीब लोकांच्या मोदें गेलो आनी ताणें त्या सुवातेर आसलेल्या लोकांक आदार केलो. पूण ताका रोखडेंच आपणाच्या परिस्थिती संबंदी कळून आयलें. तो खूद जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण वळखनासलो. तर तो दुसऱ्याक कसो नीट वाट दाखोवंक शकता? तो म्हणटा, हांव अमेरिकेंत ह्या लोकांक बदलच्या पासत गेलो. पूण जॉन वेस्लीचें मन कोण बदलतलो? उपरांत तो लंडनाक आयलो आनी
त्या सुवातेर ताणें दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो. आनी जेन्ना ताणें दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेतलो तेन्ना ताणें शुभ वर्तमान परगट करूंक सुरवात केली. ताणें गालेसकारांच्या चिटी वरवीं शुभ वर्तमानाक सुरवात केली. ताज्या ह्या शुभ वर्तमाना पासत इंग्लंडाचेर येणारें व्हड संकट ना जालें आनी जायत्या लोकांक तारणाची वाट उक्ती जाली. आनी जॉन वेस्ली आयज जायत्या लोकांक आशिर्वाद असो जावंक पावलो. मोगाळ भावणानो, कोणाच्या वरवीं कोणाक देवाचें उतर मेळटा हें कोणाच्यान सांगूंक जावचें ना. मोगा इश्टानो, पातकी मनशाचें क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था वरवीं थारण जावंक शकता. इतलेंच न्हय तर पातकी मनीस भावार्था वरवीं जियेता. कुरपा ही जिविताची वाट जावन आसा. क्रिस्ती जिविताचें चित्र ह्या चिटी वरवीं दिसून येता. तर ही चीट कशी आसा हें आतां आमी पळोवया. पयलो वांटो पयल्या आविसराच्या 1 ते 10 वळींनी आमकां वाचूंक मेळटा. ती एक सुरवात जावन आसा. दुसरो जो वांटो आसा तो पयल्या आविसराच्या 11 ते दुसऱ्या आविसराच्या 14व्या वळीपर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा. तातूंत धर्मदूतांचो अधिकार आनी शुभ वर्तमाना संबंधीची खबर आमकां पळोवंक मेळटा. तिसरो जो वांटो आसा तो भावार्था वरवीं जें थारण जावंक शकता ह्या संबंधी जावन आसा. ही खबर दुसऱ्या आविसराच्या 15व्या वळीपर्यंत चालू उरता. ती चवथ्या आविसराच्या 31व्या वळीपर्यंत आमकां पळोवंक मेळटा. चवथ्या वांट्यान पावलून आत्म्याच्या वरवीं पवित्रताय ह्या संबंधी उलोवणें केलें आनी ही खबर 5व्या आविसरा पासून चालू जाता ती 6व्या आविसराच्या 10व्या वळीपर्यंत चालू उरता. आनी निमाणो वांटो म्हणजे तो 6व्या आविसराच्या 11व्या वळी पासून 18व्या वळीपर्यंत आमकां पळोवंक मेळटा. तर आयज आमी पावलून बरयल्ल्या गालेसकारांच्या पयल्या आविसराचें शिकप करुया. ह्या सुवातेर मोजेसाच्या सुमोरतीक वायट अशी मानूंक ना व ताका रेस्पेद दिवंक ना अशें दिसून येवंक ना. मोजेसाची सुमोर्त तातूंत सांबाळून दवरलेली आसा. पूण ताज्या सांगतान ही गजाल सारकीच दाखोळ केल्ली आसा की सुमोर्ती वरवीं मनीस केन्नाच देवाशी वचूंक शकना. देवाशी वचूंक दुसरी वाट उक्ती केल्ली आसा आनी ही वाट सुमोर्त मोडी नासतना उक्ती जाल्ली आसा. आनी ह्या वाटेन मनीस देवा कडेन वचूंक शकता आनी मनीस नितीवंत जावंक शकता. आनी ही नवी वाट विस्वासाची वाट जावन आसा. गालेसकारांक बरयल्ली चीट आमकां हेंच दाखोळ करता की भावार्था वरवीं नितीवंतपण हेंच दाखोळ करता. मोगाळ भावणानो, नव्या कोरांत 3 चिटींनी आबाक्कूक बाकनाराच्या पुस्तकांतली वळ उपेगान हाडलेली आसा. ही अशी की नितीवंत भावार्था वरवीं जियेतलो. रोमकारांच्या पयल्या आविसरांत 17वे वळीन नितीवंत ह्या शब्दाचेर भर घातलेली आसा. इब्रू लोकांक बरयल्ली चीट 10वो आविसर आनी 38वे वळीन जियेवप ह्या शब्दाचेर भर घातलेली आसा. आनी आतां आमी शिकतात त्या गालेसकारांची चिटीन 3ऱ्या आविसराच्या 11वे वळीन भावार्थान ह्या उतराचेर भर घातलेली आसा. तर आतां गालेसकारांक चीट पयलो आविसर आनी पयली वळ आमी पळोवया. मनशांनी
केल्लो न्हय वो कोण एका मनशा उद्देशी जाल्लो न्हय, पूण जेजू क्रिस्तान आनी ताका मेलोल्यांतलो जिवंत केला त्या देवबापान नेमलोलो धर्मदूत हांव पावलो. ह्या उतरा वरवीं पावलो आपूण धर्मदूत जावन आसा अशें सांगता. मोगाळ भावडांनो, धर्मदूतपण मेळच्या पसत कांय अटी आसल्यो आनी पावलो ह्या सुवातेर आपणाच्या धर्मदूतपणा संबंदी सोद दाखोळ करता. धर्मदूत ह्या शब्दाचे दोन अर्थ जावंक पावतात. एक अर्थ असो की जेजूच्या 12 शिसांपैकी एक. धर्मदूतांचो इतिहास पयलो आविसोर 21वी आनी 22वी वळी प्रमाणे हे आमकां पळोवंक मेळटा. त्या संबंदी चड आमी ह्या वेळार पळयतले. धर्मदूतांनी जेजूच्या सांगतान 3 वर्सां आसचें गरजेचें जावन आसलें. तशेंच जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या वेळार ताज्या शिसांनी ताजी गोवायकी दिवचें गरजेचें जावन आसलें. आनी धर्मदूतांची निवड खुद दोन जेजू क्रिस्तान केल्ली आसली. हें एक सोद जावन आसा. धर्मदूत ह्या शब्दाचो अर्थ धाडलोलो असोय जावंक पावता. मोगाळ भावडांनो, म्हज्या अंदाजा प्रमाणे जुदास इस्कारियोची सुवात पावलून घेतलेली आसली. दोनया जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणा उपरांत ताज्या शिसांनी मातियास म्हटलेल्या मनशाची सीस म्हणून निवड केली, कारण जुदास इस्कारियोत मरोन गेल्लो आसलो आनी ताची सुवात रिकामी आसली. धर्मदूतांचो पयलो आविसोर 23 ते 26 वळींनी ताचें नांव आमकां वाचूंक मेळटा. हाच्या उपरांत मातियासाचें नांव आमकां खंयच वाचूंक मेळना वो ताजी कसलीच खबर आमकां आयकूंक मेळना. जर पवित्र आत्म्यान ताजी निवड केल्ली आसली वो पवित्र आत्म्यान ताका विचून काडलेलो आसलो, तर ताणें आपणाच्या बळाचो शिक्को ताजेर मारलेलो आसतलो आनी ह्या सुवातेर दिसून येता की मातियास हाचें नांव मुखार आमकां आनीक पळोवंक मेळना. म्हणजे ताका पवित्र आत्म्या वरवीं विचून काडूंक नासलो, तर ताणें आपणाचे जाणवायेन विचून काडलेलो आसूं. मातियास हाची निवड जेजूच्या पुनर्जीवंतपणाक 50 दीस जावच्या पयलीं केल्ली आसली. म्हणजे जेन्ना पर्यंत जेजूच्या शिसांक पवित्र आत्मो मेळूंक नासलो तेन्नाच ताजी निवड केल्ली आसली. मातियास हाची निवड ताजे शिसांनी केली, पूण ताजी निवड देवान खुद करूंक ना वो पवित्र आत्म्यानूय करूंक ना अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. मोगाळ भावडांनो, ही परिस्थिती आयजूय आमच्या सोबांनी आमकां पळोवंक मेळटा. आयच्या देवाच्या चाकरांची निवड पवित्र आत्म्याच्या वरवीं जाल्ली आसा अशें तुमी केन्ना आयकल्लें आसा? सोबेच्या भायल्या संवसारांतलें जें कितें राजकारण आसा तें आयज सोबेन भितर सरलेलें आसा. आनी हाका जबाबदार कोण हो प्रस्न जण एकल्यान आपणाकूच विचारूंक जाय. मोगाळ भावडांनो, खरेंच आयज सोबेंत भितर राजकारण येवंक जायना. सोबेच्या वडिलान देवाचे कुशे प्रमाणे करूंक जाय, मनशाचे कुशे प्रमाणे न्हय. जो कोण मनशाचे कुशे प्रमाणे करता तो देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक शकना. देवाची येवजण देवाचे कुशे प्रमाणे करप. त्याच पसत आयज ताणें आमकां ह्या संवसारांत दवरल्यात आपणाची खुशी करूंक. मोगाळ भावडांनो, देवाचो वावर करतल्यान पवित्र आत्म्याच्या आदारान करूंक जाय. कोणाची निवड जर ताका करूंक जाय जाल्यार पवित्र आत्म्याच्या आदारान करूंक जाय. ताणें देवा कडेन विचारूंक जाय. पवित्र आत्मो जशें ताका सांगता त्या प्रमाणे
ताणें करूंक जाय. आपणाक जशें दिसता तशें जर ताणें केलें तर देवाचो वावर कसो आशिर्वादीत जावंक पावतलो. मोगाळ भाव-भयणो, आयज आमकां ही जबाबदारी आसा. जण एकल्यान देवाचे कुशे प्रमाणे करूंक जाय. देवाचो आत्मो जें कितें आमकां सुचयता त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय. मोगाळ भाव-भयणो, आयज देवाच्या आत्म्या प्रमाणे करणारे लोक थोडेच आसात. ते फकत आपणाची जाणवाय, आपणाची येवजण देवाच्या वरवीं पूर्ण करूंक पळयतात. मोगाळ भाव-भयणो, अशें जर जालें तर देवाचो आशिर्वाद आमकां कसो आसूंक शकता. ह्या वेळार हांव तुमकां एकूच विनंती करतां, जें कितें तुमी करतात तें सगळें देवाच्या येवजणेन करात. तुमच्या येवजणेन तुमी करूं नाकात. हातून तुमकां केन्नाच कांयच फायदो जावचो ना. मोगाळ भाव-भयणो, जायते फावटीं आमकां जायते तरेचे दूख आसता, त्रास आसता, आनी त्या वेळार कितें करचें हो एक व्हड प्रस्न आमच्या मुखार उबो रावता. पूण आमी कितें करतले? मनशा लागीं कितें जाता? मनीस कसलेच प्रस्न सोडूंक शकना. तेन्ना आमकां देवाचोच आदार घेवचो पडटा. तर मोगाळ भाव-भयणो, ह्या वेळार हांव जाणां तुमकां जायते तरेचें दूख आसा, त्रास आसात, व्हड भार घेवन तुमी आसात. खंय वयचें, कितें करचें, आनी आपणाचें दूख कोणाक सांगचें, हो प्रस्न आयज तुमच्या मुखार उबो आसतलो. तर कांयच भिवची गरज ना. दोनी जेजू ख्रिस्त आमची सगळी काळजी घेता. आयज आमची मागणी आमी ताकाच उतकी करुया. तर मोगाळ भाव-भयणो, आयज तुमची कसली मागणी आसा आयजूच चीट बरयात आनी तुमी म्हाका कळीत करात. तर मोगाळ भाव-भयणो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.